पयलो नंबर येता पयलो नंबर येता नंबर 5. मातशें काम कर मोबायल बॅलन्स काबार जाला म्हाका एक 500 रुपया दी. मोबायल दोगली मारे गोड मार कितें जालें तुमी जाल्यार लोकांक पयशे मागता तुका पयशे नाय 500 रुपया. येसो मनीस रे तूं पयशे दिना फातरा काडटा तूं. हांव फातरा काडटा फातरा काडटा तो हांव फातरा काडटा खंय. अरे तूं फातरा काडटा तो तूं फातरा काडटा तो मनीस तूं. अरे बाबा कित्याक झगडटा तुमी? पळय हांव जाणा थोडी दोगूय बरी मनशां दोगूय फातराच्या काळजाची न्हू रे बाबा. अरे वो फातरा काडटा तो 500 रुपया. अरे ना रे बाबा दोगूय फातराच्या काळजाचे न्हू. तुका खबर ना? खबर ना कोण खबर आ मागीर हे खबर ना हे खबर ना. अरे फातरा काडटा तो कॉमेडियन आमी गेलो शो कोटरा मडगांव आहा. कोण फातरा काडटा तो एक कोणो जाय न्हू जाल्यार लोकांक येवपाचें आनी लोकांकूय कळटलें कोण फातरा काडटा तो ह्या संवसारांत. कोण फातरा काडटा तो हे I vote सारके सकाळीं 10:30 वरां मडगांव पाय हॉलान रविंद्र बावल पाय हॉलान ही चोय मागीर कळटलें फातरा काडटा कोण तो. म्हाका कळ्ळें कोण तो फातरा काडटा तो. फातरा काडटा हांव ना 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 तो फातरा काडटा न्ही. तूं म्हटलें कोण फातरा काडटा काय म्हूण कॉमेडियन आंबे गेलो विस्तारान रिलीज केलो तियात्र गोंयभर गाजला. आंबटान कॉमेडीचो उज केला सारको बोरी खातरा बोरी खातरा बोरी सारको बोरी पाट करून तियात्र सारको वयता तितून हाऊसफूल आनी लोकांनी मानून घेतला. आतां तुमकां जाणा जावंक जाय कोण तो फातराचे काळजाचो जाल्यार 18 तारखेर हे म्हयन्याचे म्हणजे मायाचेर सकाळच्या 10:30 वरां येयात आनी पळयात आनी तुमची खात्री करात फातराच्या काळजाचो. मोगाळ म्हजे सगळे तियात्र पळयनात. म्हजो नवोच तियात्र फातराच्या काळजाचो विस्ताराक सान तो हांवें रिलीज केलेलो आनी गोंयभर तो आमी गांवा गांवान दाखयत आयल्यात आनी लोकांनी बरो तियात्र म्हणून आमकां रिस्पॉन्स दिला. आतां तो मारगांव आसतलो 18 ह्या म्हयन्याचे मायाचे मॉर्निंग शो सकाळच्या 10:30 वर पाय तियात्रीस हॉल मारगांव. तिकेटी विक्री चालू आसात. एक बरो तियात्र त्या तियात्रान बरी मॅसेज आसा म्हणटकच मागता सगळे ताई आनी चड करून स्टुडंट्स आनी ताचे आवय बापूय आनी हो तियात्र चुकोवचो न्हय कित्याक ह्या तियात्रान एक बरो संदेश दिलेलो आसा बरी मॅसेज आसा. देखून मागता कोणाक हो तियात्र मारगांव पळोवंक जाय जाल्यार 18 ह्या म्हयन्याच्या आयतारा दिसाक सकाळच्या 10:30 वरार मॉर्निंग शो पाय तियात्रीस हॉल मारगांव. तिकेटी विक्री कावंटराचेर चालू आसा. देव बरें. बाय तुका कितें करूंक जाय तें तूं कर. हो तुजो डाडा सदांच तुज्या आदाराक आसतलो. हे पळय तुमचें काम शिकून गव्हर्मेंट जॉब सोदपाचें आनी म्हजें काम जे कोणाक शिकूनय जॉब मेळना तांकां जॉब दिवपाचें. मॅडम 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 बस मॅडम बस मॅडम बस. बायलां धरून घरान घातले. मागीर चाबीत रावता. लास्ट तूं सांग म्हाका आयकाय हांव. मनशा तूं चलो ना थोर वाटेले कोलेस्ट्रॉल देखून तूं चड हाय नाका बगर चिकन रोल इंजीन बोरें उरक उजार कोर ऑयल कॅस्ट्रॉल. आनी मोटर बोरें चलोवंक सदांच घाल पिवर पेट्रोल भुरग्यांक पोडटा माल. एप्रिल म्हयन्यात कसाट केल्यार जातेले आमचे हात. कित्याक काय ते उलयना सारकें फुलोवन आसा घाल. हांव काय उलयना हांव कित्याक फुलोवन घालू आतां मुगेले गाल उगडचे पडले. प्रति अनंत्रे अकंत्रे कन्नड ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ माती. तूं गोंयकार मरे? हय गोंयकार. तूं कन्नड कित्याक उलयता? तुवें कोंकणी उलोवंक जाय. कन्नड कित्याक उलयता? कोंकणी उलोवंक जाय. ही कन्नड उलयता ती मुगे न्हू, ही कन्नड उलयता ती तुगलीच. तूं फाटी कर्नाटका इलेसो आसलोली तेन्ना तुका मिटींग येयलेलो आनी थिंग लोकांक बरो दिसो जाय म्हूण तुवें उतरां थिंग कन्नडीन उलयलो माती इल्ला म्हूण. पूण लोकांनी तुज्या थिंगा ना आयकला, लोकांनी वोट काँग्रेसा मारला. हे पळय हे भुरग्यांक घेवन पॉलिटिक्स करनाका. ए पॉलिटिक्स सांगको ना, पॉलिटिक्स सांगको ना, पॉलिटिक्स करतो तूं. आतां आब्रिलाचो म्हयनो केसोली गरमी जाता, भायल्या सारकी ह्युमिडिटी आहा, गरमी सोसूं जायना. आनी तूं कितक्या म्हणल्यार इस्कॉल उगत आनी भुरग्यांक इस्कॉला वता. भुरग्याक एप्रिल म्हयन्यान इस्कॉलान धाडल्यार प्रॉब्लम कितें? कितें? एप्रिल म्हयन्याक आमी एसेंब्ली करिना. एप्रिल म्हयन्याक तुमी एसेंब्ली कोताय, पूण तुमगे एसेंब्ली भितर एसी आसता, इस्कॉला एसी आसता. थोड इस्कॉला आयकला आनी फॅन निगून चलनाय म्हूण मागीर तो पिवन आहा तो सकाळ इस्टूल घेवन येता, इस्कुलाची उब रावता आनी सांजे फुटी इस्कूल फॅनान वयता. तूं हांगासर रावन तुजो बेश्टोच वेळ पिळार करतलो. पळय मॅडमीचो फोन आयला, एक minute. Okay okay madam okay. पळय सांगला मॅडमी, मॅडमीचो फोन आयला. मॅडमीन तुका आपल्या सीसी कॅमेरान पळयला आनी मॅडमीन हेंवूय सांगलां आनी 3 दीस पासून मॅडम ऑफिसान आसची ना, देखून तूं आतां घरा वच आनी 3 दिसां उपरांत फोन करून पळय. 3 दिसां उपरांत दादा सोद्या आमी या 3 दिसांत परत येवचे. एक्सक्यूज मी, पूजा मॅडम ना? तूं कोण आनी कसल्या कामाक लागून पूजा मॅडम वेगळो तूं? 20 लाख घेवन आयला हांव तिका दिवंक. ओके फोन केल्यार आन्सर करूंक ना देखून ऑफिसान आयला.